मॉर्निंग फ्रेंड्स किती सगळी आहे न्हू बरी जायत दिसांनी आयज व्हिडिओ काडया म्हणलो आनी प्लस ही हय जाता बरें आमी हाय बरे प्लस ही त्रिप्सां ताळ जालो ना अजून सारको आनी चाय पिवपा येयला आमी हिंगा भायर येयलाय मॅकडॉनल्ड हॅलो माय फॅमिली कशी आहे तुमी सगळी आहे न्हू बरी आनी हांव जाता वयचें बरें ताळ मातशें पडला मोठें आवाज बीन अशें करून चड ओड्ड्यान उलयल्या बीन अशें त्रास जाताय आनी आतां कायल्यान आनी आतां आमी येयलाय ब्रेकफास्टार मॅकडॉनल्ड बोल्स्टर जायत दीस जालो भायर बी गेलो नासलें सो आयज भायर या म्हणलें तशी मागीर येयलीं शॉपिंगा वयतलीं शॉपिंग बी कांय केलें ना न्हू आयज म्हणलें या ते आयज हॉलिडे म्हगेली स्टार्ट ऑफ डे हॉलिडे न्हू आनी हय आज ब्रेकफास्ट ऑर्डर केलो सो रेडी जाता आनी आतां स्कायलान आतां बस चोयता फाटल्यान वॉट आर लुकींग रे बस चोयता तो आनी हय मागीर दाखयता तुमकां आमगे येयली म्हणटरी ऑर्डर आनी आमगे ऑर्डर येयली दाखयता तुमकां सगळे ऑर्डर केला शो ओके अबाउट एप्पल सिरप वॉट इज इट ताका पॉरीज ऑर्डर केली तो सिरप येयला ताका आनी हॅश ब्रावन आनी हे डबल बेकन आनी एग मफिन हे सगळे आनी हो डिफरंट सो आतां आमी एन्जॉय करता ओके तो बोल लागना मू तो बोल लागना मू आनी आतां आमी च्या पिली आनी भायर सरता हिलींग वचपाक त्या बाबा तांकां हांगा बी कांय नाय क्रिसमसा लागून आनी असो बी रोप ना तांकां सद्या व्हडले जाता न्ही ते सो ताका न्ही वॉट यू ड्रॉप फोन ओके इट्स थिंग हाय हाटल्यान तो दिसपडना जाला ह्या पाटी आमकां शॉपिंग बीन करपाक आनी हय कित्याक फ्लसी बंद नाहलो न्हू सो ताका लागून आनी घराक आजून डेकोरेशन बी कांय केलें ना लास्ट टायम केलो आमी करमला आमी आनी हे फाटी चोवपा आतां जाता तें कांय केलें ना सद्या आनी हय वयता आतां शॉपिंगा आनी मागीर मेळटा तांकां हिलींग आनी आतां आमी हिलींग पावली आनी स्टॉल्स गायलो आहाय आनी डेकोरेशनूय केलो आहाय हिंगा बरें दिसता आमी आतां प्रायमका येयली आमी भितर सरता आनी आतां आमकां कोत्ताय शॉपिंग ओके आनी आमगे ना प्रायमका सावन जालें शॉपिंग आनी आमी मातशें ना हिंग बसोन आहलोलीं आनी आमकां ना हिंग बसोन आसतना स्कायलाना ना तेमना एक गिफ्ट दिलो सो गिफ्टाक कितें हांव थिंग ओपन केलें ना आमी मागीर चोयतो कितें तें आनी हेचें डेकोरेशन केलो हिंगा सांटा येता सो हांवें मागीर काडलो आहा व्हिडिओ सो तेंगे टायमींग आहा तो कितल्या येता तो
सो मागीर थिंग भितर वचोन फोटोय काडूं मेळटा तेजे बरें केलो तें मिंग डेकोरेशन. सद्या गेट बंद आहा, बरें दिसता. आनी एवढो तुमकां सांगलो न्हू हिंग तो सांगतायत म्हणून जंय तो येवन बसून आहा तेजे बरें मागीर फोटो काडटाय. लायन व्हडली आहली आनी स्कायलान मागीर बेजार करपाक लागलो, मागीर आमी रावलो न्हय. आनी आतां आमी पावली घरा कडेन शॉपिंगासून. जालीं 3:30. सकाळीं गेलो आमी कितल्यांक 10:30 कितें गेलीं. ब्रेकफास्ट वतेन काडलो न्हू, सो 3:30 जालीं पावत म्हणल्यार घरा कडेन. आनी स्कायलान न्हिदलो गाडयांक आनी फ्लॉसी तेगे रुमा घेवन आहा. आनी थोडें शॉपिंग केलां आमी. तांकां हांगा घेवपा आहलें, कांय स्कायलाना आनी वॉल्स्टरा थोडीं बारीक बारीक येयला दाखयता तुमकां. आनी फ्लॉसी न्हिदो गेलो तें येयलें चोय स्कायलान उठलो खंय आनी तें दाखयता तुमकां आतां कितें हाडलें हें चोय. कितें हाड गो तें? त्या पाटी बाजार खूब केला, खूब म्हळ्यार खूब तेंपान केला हें. सो आमी ना थिंग बसून आहलोलीं, सो थिंग कोण गिफ्ट दितालीं भुरग्यांक. तशें करून भुरगीं थिंग बसलो आहाय तांकां. सो हेचो एक गिफ्ट दिला आनी 2 बूक अशे आहाय. सो वॉल्स्टरा ओडू वॉल्स्टर म्हणटा आपूण ओपन करता म्हण. वॉल्स्टर तूं ओपन करता काय हांव करूं? सो ह्या कितें आहा तें तितून. आणि एक बुक बुकाचे बूक. असं एक बूक दिलं त्यांनी. सो शॉपिंग शॉपिंग शॉपिंग. याचे वॉल्स्टर सॉक्स घेयलाय कित्याक तो तेगे आतां पांय व्हडले जालाय न्हू, ते पयलीं सॉक्स जायनाय ताका. सो आतां थोंडाय पडटा न्हू, ताका लागून हांवें ताका सॉक्सां पेर घेयला. आमी चोय नायट सूट केलाय ताका, ही 2 पेराची. सो सगळी नायट ड्रेस आहाय ती तेगेली मोडी जाताय. सो आतां लांब गेलाय ताका. 2 पेर आहाय, 2 सेट ती तेणें चूज केलाय आपणा खंयची जाय ती. तेगे फेवरेट एक मायनक्राफ्टा गेल तेणें. स्कायलाना गेला. सो ते दंबो जाता थोंडाये. गेला स्कायलाना. आतां पयलीं चोल मोडी जाताय न्हू आतां, ताका लागून गेल्यार. हें म्हाका गेला आतां सद्या तर मातशें सुमरा जालें म्हणटोर मागीर बाबा तांकां बीन हाड वयता तेन्ना बऱ्या पडटा लागीन तें. एक स्कायलाना गेला. ही 2 सेट, 2 सेट आहाय तितून. आनी ऑल्ट्रा घेवपा लायिल्लें, सगलीं हें घेताय आनी तो कांय घेयना म्हणटालो आपुण्या. हांवें म्हळ्यार घे. सो तेका घेयला हें. प्रायमाक शॉपिंग आमी गेल्या. सो प्रायमाका डेली युजा बरो जाता. स्कायलाना गेला. ही बीन 2 सेट. थोडेशे हाय तांकां सेट आहाय तेच घेयला. फर्स्ट पोकेमॉन घेयला. पयलीं आला न्हू ते कडेन. हय तेगे पोकेमॉन मायनक्राफ्ट बीन फेवरेट तेगेली.
खायले ना गेले सो आणि असे वॉल्टार आपणे एक बाथरूम गेला तो चड टेप चलता गेलो सो तेणे आनी केलो अशें तशें करून हांवें म्हाकाय बीन घेयना मी गेलो चड चड टेप जाल म्हूण अशें बरो हे पळय म्हाका बरो मेळ्ळा आनी म्हाका गेले हांवें हाकणा बरी दिसताली डायमंड आहाय ताका बरी दिसली ही केन्ना येता तेन्ना घेवप ती नाजाल्यार दुसरे पाटी बीन गेले जाल्यार मेळनाय आनी तेन्ना आपणें हें गेलें बॉडी वॉर्म गेलें कामा वयतना घालपाक आनी सेम हांवें म्हाका गेलें लगीन पॅन्ट घेयला हो जालो आमगेलो प्रायमाकांतलो शॉपिंग आनी मागीर तशें हांव गेलो पावलँडा हिंगा हांवें गेलो अशें क्रिसमस रॅप गेलो हांवें आतां गिफ्ट बीन पॅक करपा लागून पयलीं आहा मी गेलो थोडो आहा तो ताका लागून हो एक गेला आनी दुसरें आतां क्लीन करपा जाय न्हू कांय क्लीन बीन कांय करूं ना सो ताका लागून हांवें गेलो हें बऱ्या पडटा म्हाका विंडो बीन क्लीन करपाक वॉल्टर म्हणपा लागलो ग्लावज घे म्हूण हायड वांडोवपा बीन सो नाजाल्यार तेकेन धुवपा पडटाय कामासन बीन येवन सो हांवें ग्लावज घेयले म्हाका आनी हांवें गेलें मोरतेल वॉल्टरागे तकली मारपा टूक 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 ना तुजे तकलेर मन सारकें करपा जाय तो हाडे सारको जाल्यार आलो शिरकलो आतां पडटा पक्कन भायर सो म्हाका मास बी कितें हाडला दोडापा हांव नाहलो मुकोडे आनी गार्बेज बॅग आनी हे स्क्रब आयडन घासपाचो आनी एक बरो म्हाका इद्र मेळ्ळो असो तसलें बरें म्हाका बारकें अशें करून बरें दिसताय जालें इतलेंच शॉपिंग आहलोलें सो जालें मी गेलें ओके आनी पोती ही चोय प्रायमाका व्हडली पयशान दित आतां पळय पयशान केलाय ते मी कितले आहलो रे ते 120 न्हू 120 सो जालें मी गेलें शॉपिंग आतां सगळे पोंदे आहा तितलो रूप आतां तेंगे क्लियर करपा जाय आनी हें करपा जाय तो सगळे घालचे पयलीं म्हाका धुवपा जाय तेंगे तो रूप ओके सो मागीर मेळटा तुमकां आनी आतां म्हाका केंस मारूंक जाय व्हडले जाल्यार केंस मात्तो टायम मेळना आहलो सो आतां चोयता येदींग वचोन मान येता आयज पार्टी आहा आमकां क्रिसमसाची कंपनीची सो चोया वचपा प्लॅन आहलो चोयता गेल्यार वयतलो ना जाल्यार वचपा ना केंस मान येता वचपा मागीर प्लॅन जाल्यार मागीर लेट केंस मारपा मेळपा ना न्हू सो ताका लागून चड व्हडले जाले ओके सो मागीर मेळटा तुमकां आनी वचोय हांव जालां रेडी पार्टी वचपा सो आनी एक फ्रेंडा कलेक्ट करपा ताका घेवन वयतलो आनी केंसूय मारले बारीक केले केंस मुखार मातशें सोडलेले स्पायक केले सो इतल्यान आमगे व्हिडिओ हिंगा काबार करता सो तुमकां लायक जाय प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय टिल देन टेक केअर बाय बाय गुड नाईट